नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. बांगलादेशांत इंटरनॅशनल क्रायम ट्रिब्युनलान आतां आदली पंतप्रधान शेख हसीना आनी तांच्या दोगा सहकाऱ्यांक मानवता विरोधांत एका गुन्यांव प्रकरणांत निमाडो दिला. हाचे आदीं न्यायाधीश गोलाम मोर्तुजा मोजुमदार हांच्या फुडारपणा खाला 3 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान पुराय ढाकांत सुरक्षा वाडयिल्ल्यान निवाड्याची तारीख जाहीर केल्या. तशेंच न्यायालयाच्या भोंवतणी रॅपीड एक्शन बटालियन आनी लश्कराचें अतिरिक्त सैन्य तैनात केलां. शेख हसीना हांचे आड हे आरोप फाटल्या वर्सा ऑगस्टांत विद्यार्थ्यांच्या फुडारपणा खाला जाल्ल्या उठावांतल्यान सुरू जाला. तेन्नाच्या आवामी लीग सरकारान निदर्शनाचेर हिंसक दडपशाय केल्ल्याचो आरोप वकिलांनी केला. सौदी अरेबियांत मदिना लागसार जाल्ल्या बस अपघातांत 45 जाणांक मरण आयलें जाल्यार बरेच लोक जखमी जाल्यात. मक्काच्यान भाविकांक घेवन ही बस मदिना वताली. हातूंत चडशे भावीक तेलंगणाचे आसात. मरण आयिल्ल्या मदीं 20 बायलां आनी 11 भुरग्यांचो आस्पाव आसा. ह्या घडणुके उपरांत सावदीचे नागरी सुरक्षा दळ घडणूक थळाचेर पावून तांणी उजो पालोवपाचो यत्न केलो, पूण उजो इतलो खर आशिल्ल्यान मजत कार्य पावो मेरेन भाविकांक मरण आयलें. भारताचे राजदूत सध्या थळाव्या सावदीच्या अधिकाऱ्यां बरोबर आनी तेलंगणाच्या सरकारा बरोबर संपर्कांत आसा. हे विशीं म्हायती मेळ्ळे उपरांत तेलंगणाचे मंत्री मोहम्मद अझरुद्दीन हांणी हज समितीच्या अधिकाऱ्यां बरोबर बसका घेवन घडणुकेचो नियाळ घेतलो. इंसिडेंट हुआ है जो सऊदी अरेबिया में हमारे हैदराबाद के लोग, जो तेलंगाना के लोग, काफ़ी 48 लोग उम्रा करने के बाद मदीना शरीफ ज़ियारत के जा रहे थे. एक गोखली हाथ बोल के एक जगह है जो 20 से 25 किलोमीटर पहले वहाँ पे एक ऑयल टैंकर से बस कोलाइड हो गई और मेरे ख्याल में बहुत से लोग का इंतकाल हो गया. और वहाँ पे उसमें तो बच्चे भी थे और लेडीज़ भी थे, औरतें भी थे और फीमेल भी थे. तो ये बहुत दुखद वाक़या और ऐसा हुआ सुनने में आया. ऐसा मुझे इंफॉर्मेशन के बॉडीज़ भी बहुत काफ़ी चार्ज हो गई है और काफ़ी बियॉन्ड रिकग्निशन हो गई. बट लेकिन हम पूरी तरह से हमारी हेल्पलाइन लगाए हुए हैं और गवर्नमेंट की तरफ से भी हेल्पलाइन लगाए और सीएम साहब का एक खास और एकदम इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है और पावरफुल इंस्ट्रक्शन है कि हम जितना भी हमारी तरफ से गवर्नमेंट की तरफ से सहायता दे सकते हैं वो पूरी देना चाहिए. और सीएम खुद इसमें पर्सनली मॉनिटर कर रहे हैं और हम लोग मैं सऊदी काउंसिल जनरल उनसे सोहेल साहब से भी बात हुई थी तो सोहेल साहब ने ये कहा था कि हम लोग हमारी तरफ से पूरी कोशिश है. बिहारांत नितीश कुमार परत एक फावट बिहाराचे 10वे फावट मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतले. 20 नोव्हेंबराक गांधी मैदानाचे जपी कार्यावळींत सोपूत विधी सुवाळो जातलो. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांच्या अध्यक्षतेखाला राज्य मंत्रिमंडळान आयज राजभवनाचेर राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांची भेट घेवन सरकाराचे मंत्रिमंडळ विसर्जीत करपाचो निर्णय सादर केलो. मंत्रिमंडळाचे जाल्ले बसकेंत 19 नोव्हेंबर सावन सध्याच्या सरकाराचे मंत्रिमंडळ विसर्जीत जावचे अशी शिफारस केल्या. आयज मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांच्या अध्यक्षतेखाला जनता दल संयुक्त विधिमंडळ पक्षाची बसका जातली. ह्या पक्षाचे नितीश कुमार हे राष्ट्रीय अध्यक्ष आसात. ह्या विधिमंडळ पक्षाचे बसकेंत नितीश कुमार हांकां जनता दल संयुक्त विधिमंडळ पक्षाचे फुडारी म्हण एकमतान वेंचून येवपाची शक्यताय आसा. हे विशीं अदीक म्हायती जनता दल संयुक्तचे फुडारी राजीव रंजन प्रसाद हांणी दिली. का कार्यकाल पूरा हो रहा है तो उसके भंग किए जाने की अनुशंसा है और एक विराट जनादेश का सम्मान करते हुए बहुत जल्द नई सरकार के बनने का मार्ग भी प्रशस्त हो गया है. अब देखिए, अब तो सब कुछ हो गया है. ये पूरा का पूरा विराट जनादेश बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के चेहरे पर मिला है. जो विकास के कार्य बिहार में हुए, जिस तरह से निरंतर जो भी योजनाएं चलाई गई, उसने जीवन बदला है लोगों का. आम लोगों के अंदर बेहद खुशी है और दूसरी तरफ डबल इंजन की सरकार होने का लाभ बिहार को लंबे समय के बाद मिला है. यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल के शानदार 11 वर्ष बिहार ने जब भी जो चाहा केंद्र ने दिल खोलकर मदद की है. तो अब औपचारिकताएं बाकी हैं, सब कुछ सामने में है. फामाद व्यंगचित्रकार अलेक्सिस हांकां राष्ट्रीय पत्रकार दिसा निमतान जीवन गौरव पुरस्कार भेटोवन भोवमान जालो. माहिती आनी वितरण खात्या वतीन आयोजीत एका खासा कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं तांचो भोवमान जालो. त्या भायर पत्रकारितेंत दिल्ल्या भरीव योगदाना खातीर जॉयल आफोन्सो, जय नाईक, अतुल पंडीत, बबन भगत आनी नंदेश कांबळी ह्या वरिश्ठ पत्रकारांचोय भोवमान जालो.
तशेंच विविध गटांत जैतिवंत पत्रकारांक पुरस्कार भेटोवपाचो सुवाळो जालो. सुरवातेक पत्रकारितेंतली बायलां आव्हानां आनी संदी ह्या विशयाचेर चर्चात्मक कार्यावळ जाली. हातूंत देविका सिक्वेरा, गौरी मळकर्णेकर, संगीता नायक, डायना फर्नांडीस आनी प्रज्ञा राणे हांणी ह्या चर्चेंत वांटो घेतलो. पत्रकारांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर आपलें सरकार सदांच तयार आसा आनी पत्रकारांनी सरकाराच्या बऱ्या कामाची दखल घेवची अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार सांगलें. इज वन ऑफ द वेटरन कार्टुनिस्ट. खरोखरूच गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन तुमचे खूब खूब अभिनंदन. जॉयल आफान्सो, जय नाईक, अतुल पंडित, बबन भगत, नंदेश कांबळी, बाकीचे सगळे पांडुरंग गांवकार, अजय बुवा आनी रेस्ट ऑल सगळ्या जाणांक जे अवॉर्ड फावो जाल्यात त्याय सगळ्यांचे हांव मनापासून खूब खूब अभिनंदन करता. आयज खरें म्हणल्यार नॅशनल प्रेस डे म्हणल्या उपरांत तुमचो दीस आसा. हांव न उलोवपूच योग्य आसा, कारण तुमी उलयता तें आयकप, तुमी बरयता तें वाचप आनी तुमी सोशल मिडियार पोस्ट घालता तें पळोवप, इतकेंच काम आयच्या दिसाक. हांव त्या खातीर म्हणटा तुमी डिसायड करा वॉट एक्झॅक्टली इट इज. म्हणजे तें डिजिटल पेपर म्हणा, तें कंपनी रजिस्ट्रेशन, शॉप एंड एस्टाब्लिशमेंट, कितें तें. आज म्हाका दिसता गोंयांतले नांवांतलेले प्रेस मिडियाज आनी प्रेस हाऊजीस ताचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगासर आसा. तांच्यांनी जर हो विशय फर्मली लावन धरलो आसत जाल्यार गव्हर्मेंट इज विथ यू. हांव फर्मली सांगता, सरकार तुमच्या बरोबर आसा. सेवा आनी बलिदानाक आर्गां ओपपा खातीर 2STCन बांबोळेच्या लश्करी स्थानकाचेर ESM रॅली घडोवन हाडिल्ली. हातूंत गोंयच्या 350 वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक, जातूंत वीर माता, वीर नारी वरिश्ठ अधिकारी हांचो आस्पाव आसा. तांकां एकठांय हाडून तांचो भोवमान जालो. ह्या भायर मुखेल सोयरे म्हण ब्रिगेडियर हर्ष भाटिया, कमांडंट 2STC आनी स्टेशन कमांडर हांणी वरिश्ठांचो भोवमान करून ह्या रॅलीक संबोधन केलें. गोंयच्या वायुसेना संघटनेन आयोजीत वायुसेना दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या वेळार वायुसेना संघटनेची सामान्य बसका जाली आनी उपरांत कौटुंबीक मेळावोय घडोवन हाडलो. ह्या वेळार उलयतना वायुसेना संघटनेचे अध्यक्ष एर व्हायस मार्शल नानोडकर आनी भोवमान सुवाळ्याच्या कार्यावळींत स्क्वॉड्रन शिखा पांडे हांचो भोवमान जातलो अशी म्हायती दिली. It is a celebration done by Air Force Association of Goa. So we have the annual general body meeting followed by a family get together where all the members of Air Force Association meet together. We have the general body meeting followed by there is a felicitation ceremony for octogenarians and anybody who has done special in Goa who has served in the Air Force earlier. So this year we are felicitating Squadron Shikha Pandey, who's been the international cricketer from Goa, and she has also served in the Air Force as a short service commission officer. So we will be felicitating her, and also there are many members of our association who have crossed 90 years, given a huge service to this nation as well as to the Air Force. So as and when we get opportunity, we felicitate them. संघटनेचे सचिव महेश वर्धन हांणी वायुसेनेच्या वरिश्ठ वांगड्यांक पेन्शन वेळार मेळोवपाक संघटना मजत करतली अशें सांगलें. Air Force Association tries to help veterans, air veterans, especially residing in Goa, by way of helping them in getting their pensions on time. Sometimes whatever the pensions are held up for what of some documents or something like that. So we try to help them and get their pension regularized. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबूक पेज DD न्यूज पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्रीडी चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप वेव्ज सुरू केलां. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.